देवाची वाकणणी करून तुमकां सगळ्यांक शांती। लावदातो सी आमच्या पाप साहेब फ्रांसिस्कान आमकां एक एन्सिक्लिकल चीट बरयल्या 2015 वर्सा मायाचे 24वेर ती आमकां उक्ती करून दिली। आयच्या समाजाच्या आनी आयच्या संवसाराचे निसर्गाचे निसंटन जे आसा ताचेर नदर मारून आनी तशेंच आमच्या संवसाराक आयज आनीक हेर दुसरे प्रश्न आसात ते मनान दवरून आमच्या पाप साहेबान ही चीट आमकां सगळ्यांक बरयल्या। जेजू ख्रिस्त देवाचो पूत आनी तो पुनर्जीवन जाला। आमी क्रिस्तांव हें सत मानता। आमी क्रिस्तांव हेंय सत मानता की आमचे कुडीचें पुनर्जीवनपण जातलें आनी आमकां सासणाचें जिवीत मेळटलें। तर ह्या सासणाच्या जिविताक आमी तयार जावंक आतां ह्या संवसारांत आमचें जिवीत बरे भाशेन जिवंक आमकां भोव गरजेचें। संवसारांतलो चडसो लोक मानून घेता की ह्या अंतरिक्षांत ह्या युनिवर्सांत मिल्की वे ह्या गॅलेक्सीन आमचो संवसार वो आमची प्रितूम सूर्यमंडला भोंवती घुंवता आनी ह्या पृथ्वेर आमी मनीस जियेता आनी आमचे बराबर हेर दुसरे प्राणी तशींच झाडां तशेंच हेर बारीक बारीकशे जीव तेच बराबर जीव नासलेल्योय वस्तू तातूंत भोव करून आसा उदक माती उजो वारें आनी हें सगलें मेळून आमचें एक सार्वीक घर जाता। देखून ह्या सार्वीक घराची आमी काळजी घेवपाक जाय। आमी तें राखूंक जाय आनी सांबाळूंक जाय। आमी ताचें दोनी न्हय पूण आमी राखणदार आनी सांबाळणार हें आमकां आमचो पाप साहेब उगडास करता। पवित्र पुस्तकाचेर जें बरयल्लें आसा तशेंच आमची साकरात परंपरा तशेंच पवित्र सभेची शिकवण जी आमकां मेळटा ताचेर आमचो भावार्थ ओकोण लावदातो सी मी सिनियर म्हणगे वाकाणणी तुका म्हज्या सोमया देवा। प्रेज बी टू यू ओ माय लॉर्ड। हे सृश्टी पासत ह्या रचने पासत आनी आमच्या जिवा पासत जाल्यार पाप साहेब ही इन्सिक्लिकल चीट आमकां बरयता सो आवेस्वरांनी ही शिकवण बरे भाशेन आमचे पासत मांडून हाडल्या। ताची आमी माहिती घेवंक ती आमी जाणा जावंक आनी आमच्या जिवितांत घालूंक आमकां सगळ्यांक हो क्रिस्ती कायदो लागता क्रिस्ती जबाबदारी लागता। तर आतां ह्या येता त्या आख्ख्या सुमानान रचनेचो काळ सिजन ऑफ क्रिएशन हें सुमान हें सातोळें आमी आमच्या गोंयांत मनयता आसतना हाचेर इल्लीशी शिकवण घेवपाक आमी प्रयत्न करतले। आमचे भोंवतणी जें कितें चल्ललें आसा ताचे विशीं आमचें मत कितें ताचे विशीं आमची जबाबदारी कितें ताचे विशीं आमी कितें करता हें आमी पळोवपाक गरज आसा। आयज उदरगत जाय आमकां आयज टॅक्नोलॉजी आमचे लागीं आसा पूण आयज कांय उद्योगपती आपणाचोच फायदो पळोवन सृश्टीचो विबाड वो मनशांचो नास दुसऱ्यांचें लुकसाण हें करूंक फाटीं सरना जाल्यार असल्या वेळार एक क्रिस्तांव मनीस कसो म्हाका कित्याक पडलां हें आमच्यान म्हणूंक जाता काय? म्हणूंक जायना। तरी पूण आमी म्हणटा जाल्यार आमकां ताची जबाबदारी आसा। तर ह्या पासत जें कितें आमचे भोंवतणी आसा देवान आमचे पासत रचून दिल्लें आसा तें आमी मानून घेवन आमची वाट आमी फुडें चलता आसतना ही टॅक्नोलॉजी जी आमकां दिल्ली आसा ती सदां तोखतल्या उदरगती पासत आमी वापरूंक सस्टेनेबल डिवलॉपमेंट आमचे पासत हाडूंक मनशांक तशेंच दुसऱ्या जीव प्राण्यांक फावो तितलो रेस्पेद मान दिवंक एकामेकाची आमी वाड करूंक आदार दिवंक आनी ही सृश्टी आमचे सार्वीक घर आमची मांय आमची भयण तिका आमी राखूंक सांबाळूंक आनी हेच पृथ्वेन हेच सृश्टीन आमची जोणेकल्याची वाड जावंक आमकां ही कृपा ह्या दिसांनी आमी मागून घेवया मागण्यांत एक रावया आनी मागणें बराबर करून पृथ्वे पासत आनी आमचे पासत आमी मागणें करता आसतना जबाबदारेची मनशां जावंक हो ल्हानसो वावर जो ह्या दिसांनी आमच्या मुखार येतलो तो आमकां सगळ्यांक आदाराचो जावं म्हणटच तुमकां सगळ्या भावा भयणांक भोव करून आमच्या गोंय दामांवच्या महाधर्म प्रांताच्या सगळ्या भावा भयणांक आमचो मायेमोगाचो येवकार ह्या दिसांनी हे ल्हानशे शिकवणीचेर आमी नदर मारूं आनी सृश्टी सवें आमची माया आमचो मोग आनी आमची आपुरबाय दाखोवं।